बेतीवेऱ्या श्री शांतादुर्गा निल्लेकरीण देवळात 4 भामट्यांनी देवळाचे नळे काढून देवळात प्रवेश करून फंडपेटी केली साफ. अंदाज 20 ते 25 हजाराची चोरी जाल्या असो पुजारीचो अदमास. ताची CCTV फुटेज कॅमेऱ्यात रेकॉर्ड जाल्या. पळयात. पुजारीचे म्हणणे की 2 दीस पयलीं अशीच घटना घडलेली. तांच्यांनी पूर्वतयारी करून ही चोरी केल्या असो दुबाव उक्तायलो. आमच्या रुमाची खिडकी मोडून चोरी केल्या अशें उजवाडाक आयलें. आता पुलीस कागाळ केल्या अशें फुडें सांगलें. जालें कितें, हांव सायडीक रावता, देवस्थानाचो एक जागो आसा. सकाळचे सदचे पुजेक म्हणून हांव भायर सरलो. पयलें म्हज्या दाराक भायल्यान कोणे तरी खिळी घाली आनी अशेंच वर्सभर पयलीं जाल्लें आनी तेन्ना बारीकशी चोरी जाल्ली. म्हाका फक्त ते रिमा म्हणजे याद जालें बाबा हें कितें काय म्हणून. फाटल्यान जेन्ना वचून हांवें तें उगडलें दार आनी पळयलें सगळीं बाकीची देवळाचे दार पळयले, देवळेचे दार पळयले, बाकीचे दशवायचे सगळीं बरें आसा. म्हणून प्रॉब्लेम म्हणलें काय ना. हें आयलें हांव पुजा केली सगळें जालें. घरा कडेन येवन हांवें मिसेसीक विचारलें बाबा तुवें भायल्यान दार घाल्लें कित्याक पयलीं आमकां जाल्लें न्ही तशें न्ही. तर आपणें घालून दोगूच जाणां म्हणजे आमी आसा हांवें घालूंक ना ताणें घालूंक ना आतां घालें कोण म्हणून प्रश्न एक्झॅक्ट पळोवया म्हणजे कोणें घालें वयर CCTV आहा रेकॉर्डींग म्हणून गेलें हांवें 2-2.5 वरां वचून पळयलें. पयस जाल्यार आतां हांव उलयतां ते 2 दीस पयलींची गजाल कळ्ळें. 8-9 तारखेची गजाल. 9 तारखेची गजाल. 9 तारखेची रातची गजाल आसली. 9 तारखेक फांतोडेर म्हणजे 2-2.5 सुमार 4 जाण भुरगे एक 20-22-25 आसमार हुडी घालून मास्क घालून सारके भोंवताना दिसले देवाले. CCTV कंप्लेंट जाल्यार इमिजिएटली आमी प्रेसिडेंटाक फोन केलो, आपयलें आनी ताणें इमिजिएट एक्शन घेतली. पुलिशेक आपयलें. पुलिशेनी तें पळयलें सगळें पळयलें. आमी म्हाका तुमकां 2 दीस हे चड वाडयता कितें पेट्रोलिंग वाडयता सगळें इन्शुरन्स सगळें जालें. आज बघा एपिसोड तस्सो. सकाळ फुडें उठलो हांव मदना फुडें न्हांवचें पडटा. थंय न्हांवपाक गेलो. पयलीं आमच्या फाटल्यान एक ल्हानशें घर आसा म्हणजे न्हांवपा पडटा तेका. तें पयस जालें सगळें मॅस जाल्लें आसा. म्हणजे आयदनां भितर उडयलें हांवें तांचे. आनी म्हणलें कितें पळयतलें जनेल काडला ताणें. कळ्ळें. जनेल काडून ते भितर सरले आनी ते सगळें थंय आमचें व्हडलें कांय नासता पूण आनी मॅस करून उडयलें. म्हाका कळ्ळें कितें तरी जालां न्हू. न्हांवपाचे पयलींच समजा हांव भायर आयला म्हणल्यार देवूळ चॅक करया. देवूळ फ्रंट दारां बरीं आसा तशेंच देवळी पयली तुजें हें पयलो आनी सेम एपिसोड 2 दीस पयलीं म्हाका भायल्यान खिळी घाली तशी हे टायम तशीच खिळी घालून दवरल्या. प्लस म्हजो अपोल भाव सायडीकच रावता ताका खिळी घालून दवरल्या म्हणजे तशें. उगडलें म्हाका कळ्ळें आतां देवूळ बरें आसा, देवळी बरी आसा, हॉलूय बरें आसा न्ही. सो आमचें म्हणलें चोर नासतलें तेन्ना सोडून न्ही मागीर पळोवया. न्हालो तेन्ना एक्च्युअल एंटर केलो न्ही भितर सगळें कांय क्लिनींग पळयत जाल्यार घरबूड इंटॅक्ट आहा पूण भांडारपेटी पुश जाल्ली आसा. फुडें हाडल्यार ती कशी बूक जाली येदी व्हडली. कळ्ळें. मागीर बारीक डिटेल पळयत जाल्यार ताची दारां उगडल्या. मागीर कित्याक सकाळ फुडें तुका हांव सारको संक एंटर जाता भितर. संक तसो भायलो काळोख कसो आसता म्हणजे कळना. मागीर पळयत जाल्यार नळे उगडे आहा वयर. मागीर डिटेल पळयल्यार पूण तुमकां कळोंक थंयच्यान दारां एक ताणें 2 दीस पयलीं पळय सर्वे करून गेला न्ही ते म्हाका दिसता सर्वे करून गेला आसतलें काय न्ही. आनी थंयच्यान थंय एक प्लॅटफॉर्म कशें कितें म्हणा थंयच्यान ते भितर आयल्या 4 जाण. एकटो भायर आशिल्लो. भितर येवन ताणें भांडारपेटी फोडून व्हडले तांकां हांव ना कितले आसात ते पूण थोडे घेवन गेले ते. अदरवायज बाकीचे थंय कांय भितर वचपाक ते पावूंक ना तशें. मागीर पुलिशे हांवें इमिजिएट प्रेसिडेंटाक कॉल केलो. तो आयलो इमिजिएट आयलो. पुलिशेक फोन केलो. पुलिशूय आयले म्हणजे आयले आनी नॉर्मल इन्क्वायरी कितें केली जाली. CCTV घाल्या हे घाल्या आतां पळोवया. अदमास फंडपेटी कितके आसतले अशें अदमास तुमचो? अदमास म्हणजे हालीं ती क्लियर केल्ली म्हणजे एक 15-20-25-30 हजार 50 भितर 50 भितर आसत जाल्यार. पयलीं त्या देवळान 2 फावटी चोरी जाल्ली तेन्नाय तेंच्यांनी डिमांड केल्लो. आमी जिल्हा पंचायत फंडांतल्यान आमी हे दिसांनी हे घातलेलें आसा कॅमेरा सर्वेलन्स कॅमेरा घातलेले आसा. तेजो आमकां फायदो जालो. कॅमेरान तो कोण तो आमकां कळून आयलो. पुलीस पेट्रोलिंग तुमी सांगला तशें हांवें आनी एक मिटींग तेंचे कडेन कॉल आवट करता कित्याक 8-10 दीस पयलीं तेंचे कडेन मिटींग कॉल आवट केल्ली. तेंचे कडेन फक्त स्टाफ तांकां आनी 17 स्टाफ येवपाचो आसा. ताका लागून मातसो पुलीस पेट्रोलिंग म्हणटा तें कमी जाता. सो 17 स्टाफ हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन बेगींतल्या बेगीन दी म्हणून मागणी केल्या. 17 स्टाफ आयलो काय आमकां एडिशनल आमकां ती PCR व्हॅन ती मेळटली आनी 2 व्हिलर म्हणजे बायक पेट्रोलिंग तें आमची सुरवात जातलें. सो हांव तें फॉलो करता आनी जाता इतले बेगीन म्हणजे पेट्रोलिंग सुबेज जावचें हें हांव ट्राय करता.